आयच्या शुभ टमनान आमी काकुत्सार बापाची आनी वेचीक पुताची खबर आयकता. हे वंपारीन आमी पळयता हांव वेचीक पूत बापा कडलो पयस वेता. सगळें ताका आसलें तरी पूण तो बापा कडले पयस वेता, आपल्याक जाय तशें मसलें मस्तें जिवीत जियेता. होय, आमी जेन्ना पातो कोत्ता तेन्ना आमी बापा कडली पयस वेता, आमी आमकां जाय तशीं जियेता. पूण हो बाप आमकां रावता केन्ना काय आपलो पूत पोत्तून येतलो. आनी जेन्ना आमी ओळखून घेता आमच्या पातोक आनी बापाशी पोत्तून येता, तेन्ना बाप पयस जावन धांवन येता आनी आमकां गोट विंगेन दोत्ता. आनी आमकां कांयच विचारिना कसलें पातोक केलां, कितें केलां, पूण तो फकत रावता आमी पातोक ओळखून घेतले हांव आनी आपले विंगेन येतलो म्हणून. म्हणटच बाबड्यानो पातोक पयले सुवातेर ओळखून घेवया, ताचे विंगेन वचूया. कित्याक तो काकुत्सार बाप, तो आमकां केन्नाच सोडिना, तो रावता आमकां आपले विंगेन घेवपाक. जेन्ना आमी पातोक ओळखून घेतले हांव तो आमकां बक्षिता. म्हणटच केद्दें व्हडलें पातोक तें जावं, देव आमकां बक्षिता हें ओळखून घेवया आनी सगलें आमचें जिवीत बापाच्या हातान घालुया. तो काकुत्सार बाप, आमी ताची अपुरबायेची भुरगीं.